देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू पोंटीची खबर करता. तिचो उजवाड सगल्यांक मेळचे खातीर आमी पोंटी पेटयता. तिचो फावो तो उजवाड सगल्यांक पडचे खातीर ती आमी एका पेडार दवरता. मोगाच्यानो, ही पोंटी हांव आनी तूं. देखून देवा मुखार म्हजें जिवीत गुपीत न्हय. हांव जितलो पालये पोंदाक म्हाका धापून दवरता तितलोच हांव म्हजो उजवाड लिपयता. देवान म्हाका म्हज्या जिवितांतलो उजवाड लिपोवंक रोचूंक ना, पूण मोगाच्यानो, देवान म्हजो उजवाड बऱ्या करण्या उदेशी सगल्यांक शिंपडावंक देवान म्हाका आपोवणें दिलां. आमी उजवाडाच्यो पणट्यो जावन आमी पेडार रावन आमचो उजवाड सगल्यांक शिंपडावया. प्रार्थुया. जेजू मोगाळा, तुज्याच उजवाडांत रावून आमचो उजवाड सगल्यांक शिंपडावंक आमकां तुजी कृपा दी. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, परवाशान राव.